आठ आठवड्यात आम्ही पहिले की हंगा परवरी जो मर्डर झालो विलास मेहतर येजो आणि इन्व्हेस्टिगेशन सध्या जर पोलिसांचे पळत झाल्यार जाय ते डायरेक्शनान चलला कशें दिसना. तपास कार्य पोलिसांचे सामके स्लो चलला आणि ओवरऑल जर गोयान लॉ अँड ऑर्डर पळत जाल्यार कंप्लीट कॉलेप्स झाल्ली आसा. विलास मेहतराचो मर्डर ज्या पद्दतीन केला, एक आयसोलेटेड जाग्यार उरून तेका उजो घालून थंय तेका मारून उडयला, हो पयलो इन्सिडंट न्ही. फाटल्या तेंपार जर पळयत 25 सप्टेंबराक शिरदोना एक 1.5 म्हयन्याची भुरग्याची बॉडी मेळ्ळी. तेजे उपरांत तेजे पयलीं वाळके मर्डर जालो, भर बाजारांत वाळके स्वप्नील वाळकेचो गुळयो घालून थंय तेका चाकू तोपून तेका मारलो. पयर साउथ गोवा इकडे ल्हान भुरग्याक हाडून तेका थंय कॅमिकल पिवयले. काल 2 दीस पयलीं म्हापसा भर बाजारांत थंय एकट्याचो मर्डर जालो. सो हे खंयच्या राज्यांत आसा आमी? इतकी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन गोंयांत कॉलेप्स जाल्ली आसा आणि पुलिसांची जर कृती पळयत म्हाका खंयच दिसना की पुलीस ज्या पद्दतीन सध्या ह्या इतक्या हातून खंयच पुलिसांक कांयच मेळना. आतां शिरदोना मर्डर त्या भुरग्याची बॉडी मेळ्ळी तेतून पुलिसांक कांयच क्लू मेळना. हे आतां हो इन्सिडंट घडलो हेतून कांय कोण मेळना. सो आमी खंयच्या राज्यांत आसा? गोंय एक ट्युरिस्ट स्टेट आणि ह्या हाली तेंपार ज्या पद्दतीन हे क्रायम घडपाक लागले आणि वाढपाक लागल्या, हे पळयत जाल्यार भयानक परिस्थिती ह्या गोंयांत आज निर्माण जाल्ली आसा. आणि ट्युरिस्ट जर आमी स्टेट आमी ट्युरिजम वाडोवपाचे जर हांव उलयता आसत जाल्यार अशा पद्दतीन आनी अशें जर क्रायम्स गोंयांत वाडपाक लागल्यो कोण येतलो ट्युरिस्ट? पयलीं जाल्यार ट्युरिस्ट काबार जाल्ले आसा आणि अशे ह्यो क्रायम जर अशा पद्दतीन जर घडपाक लागल्यो उजो घालून मारप, हे म्हाका दिसता केन्नाच इतिहासान आमच्या गोंयच्या इतिहासान असो क्रायम घडूंक नासतलो की खंय तरी एका मनशाक आयसोलेटेड जाग्यार व्हरता आनी ताका उजो घालून मारून उडयता. एक ल्हान 1.5 म्हयन्याची भुरग्याची बॉडी मेळटा. मागीर लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन टोटल गोंयांत कॉलेप्स जाल्लें आसा. मुख्यमंत्री जो गृहमंत्री आसा ह्या राज्याचो तेजेर तर हेजेर कांयच लक्ष ना आणि तेका ह्या गोष्टींचे तो कांय कानार मनार घेयना. कित्याक पयर जेन्ना शिरदोना भुरग्याची बॉडी मेळ तेन्ना मिडियान जेन्ना तेका प्रश्न केलो तो अनुत्तरीत आशिल्लो, तेजे कडेन कांयच उत्तर नाशिल्लें. तें खबरूच ना दिसता तें खंय शिरदोनाची बॉडी मेळ्ळ्या म्हणून. आनी तेज्यो प्रायोरिटी सध्या मुख्यमंत्री आनी ह्या सरकाराच्यो प्रायोरिटीज दुसऱ्यो जाल्ल्यो आसा. तेका म्हादय विकपाच्यो, तेवटेन कोल डबल ट्रॅकिंग करपाचें रेल्वे, मोल्या डिफॉरेस्टेशन करपाचें, कोल हॉप करपाचो गोंयांत. मागीर जोडपाक आनी पयशे खावपाक खंय जें कितें हें आसा पळय त्यो सध्या सरकाराच्यो प्रायोरिटीज जाल्या. गोंयांत एक लॉ अँड ऑर्डर ना, सध्या टोटल कॉलेप्स जाल्लें आसा आणि गोंयचो मनीस फाल्यां घरांतल्यान भायर सरपा भितलो अशी आज परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. सो आज ह्या संदर्भांत आमी सगळे आमचे युवा काँग्रेस आणि सगळे आमचे काँग्रेसमॅन DYSP आणि PI निनाद देवळकर हांची भेट घेऊन ह्या संदर्भांत ताका आमी जाप विचारलो आणि अश्युरन्स तेणें सांगलां त्या प्रमाणे तपास कार्य चालू आसा. पूण हेजे लीड बाबा खंय पावल्या, कितें पावल्या, केन्ना हेजो कोण कल्प्रीट जे कोण आसा हे केन्ना मेळटले हे कांयच खबर ना. आणि अशा पद्दतीन हे जर चालूच उरले जाल्यार म्हाका खबर ना आमी फाल्यां गोंयच्यान एक मनीस घरांतल्यान भायर सरपा भितलो अशी परिस्थिती जावपाची आसा हेजे फुडें. सो मुख्यमंत्री जर हेजेर कांयच जर ह्या गोश्टींचेर सिरियस ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान गृहमंत्री म्हणून राजिनामो दिवचो आनी घरा बसचो. कित्याक ह्या डिपार्टमेंटाक सध्या वाली कोण ना जाला, कोण कोणाक विचारना, कोणाक कांय पडलेलें ना कोणाचें, अशी आज परिस्थिती जाल्ली आसा आनी गोंयकार आज सफर जाता. हे म्हाजी मागणी आसा आमच्या सगळ्यांची की मुख्यमंत्री जर ह्या विशयाचेर सिरियस ना जाल्यार तेणे राजिनामो दिवचो आनी घरा वचचो. जाल्यार तुमकां कितें म्हणून आसा ह्या हातून मेळिल्ल्या बरोबर आयज हेका DYSP खंय मेळ्ळ्या तुमी कितें मागणी? आमच्या पुर्वजांनी आणि जाणटेल्यांनी सांबाळून दवरलें आमचें भांगराळ गोंय, आमचें सोबीत गोंय, आमचें शांततेचें गोंय अशें जगभर आमची एक हें आसा, नांव आसा, देशा नांव आसा अशें हें गोंय म्हण पिसफूल गोंय. आनी ह्या आज ह्या गोंयांक ह्या जाणटेल्यांनी आनी पुर्वजांनी राखून दवरलें आमगेल्या भांगराळ गोंयांक, सोबीत गोंयांक, शांतते गोंयांक आज कितें चल्लां? हें तेंच गोंय जें आमी पुर्वजांनी आमगे जाणटेल्यांनी दिलें हें तेंच गोंय? हें आज कितें चल्लां?
हे आज किती चाललं ते पळयात तुम्ही. ह्या देवचारांक आणि ह्या नरकासुराक लागून हे आज गोय ह्या वेगळ्या दिशेन वचपाक लागला. आज जो क्राईम रेट वाढटा तो कसो क्राईम रेट बिहाराक युपीक असो वाढटालो. आज त्याच धर्तीचेर परत गोवा वचपाक लागला. अरे बाबा ह्या लोकांक पळय जे सत्ता दिली, सत्ता त्यांनी दिली नासली, फंडारांनी त्यांनी घेतली. अरे तुमच्या समज सारकी दरिद्र्या न्हू, निर्लज्या न्हू, समज सरकार चलोवपाक जायना तुमकां दिल्ली ती खातें तुमच्यान चलोवपाक जायना सोडा मरे. आनी बरे लोक मुखार येवं ते चलोव मरे. तुमकां कोणी सांगला देवान वा तुमीच चलया म्हण पाट घाला म्हण? तुमच्यान जायन न्ही. आजो मुख्यमंत्री आसा, गृहमंत्री केला, ताकाच खबर ना तेगे प्रायोरिटी कितें तें. आज वरदान सांगलें तो खंय हांगा हेजे म्हादयेचो विशय घेवन बसला विकपाचे आतां रेटीचे, आनी खंय खंय कोळशाचे घेवन बसला, कोलाबाची घेवन बसला, आनी खंय डी हेजे वायल्डलायफ मरे मल्याचे तेजी वेव्हारा घेवन बसला. अरे थर्टीज कमिशन सायडी दवर मरे. गोंयचे जनते संरक्षणाची प्रायोरिटी दिवया मरे, आमी आरोग्याची प्रायोरिटी दिवया मरे. तुमकां परत सत्तेर येवपाक नाका. असले तुमचे कार्य केले, असले कर्म केले, तुमकां लोक सत्तेर हाडटले? हा आमचो कोणच ना वाली. आतां तुमी नरेंद्र मोदी नांवाचेर कितले वेळ मत मागतले? तेणी आख्खी आख्खी देश पाड घातलो. तेणी खंयचो राज्य दवरला सांग म्हाका? एक राज्य दाखोवचें बरें दवरलें म्हणटा मी, ज्या राज्यांत सारके शांततेन आनी सुखान लोक रावता दाखोवचे नाचता अशें. हा तुमची नशिबां नासलें तुमी नशिबां घेतलें, पूण एटलीस्ट बरें सरकार दिया मरे, लोकांक कितें जाय तें दिया मरे. आज लोकां समज लॉ एंड ऑर्डर ना मेळना, समज आरोग्य सारकें मेळना, कितें फायदो? लोकांनी जगप कशें? लोकांनी भायर सरप ना? मागीर जो पर्यंत बीजेपी सरकार आसा लोकांनी भायर सरप ना अशेंच अशें करून हें चलयतले. तेन्ना हांव लोकांक सांगपाक सोदतां, तुमी कितले तरी कितले वेळ म्हणजे ह्या लोकांक उगी रावतले, कितले मागीर वेळ मागीर सोंसतले? हा तुमकां दिसना तुमचे फुडले पिडेक तुमकां बरी सुरक्षा मेळची, बरें आरोग्य मेळचें? आज आमचे ल्हान ल्हान भुरगे आसात, वया येयल्ले भुरगे आसात, ह्या भुरग्यांनी भायर सरपाना असल ना, भायर सरपाना. कित्याक आज घरांतल्यान भायर सरलो मनीस परत घरांत येत म्हणून हेतून शाश्वती ना, गॅरंटी ना. म्हणल्यार लोकांनी आतां जगप कशें, रावप कशें? नाल्यार एक तर गोंय सोडोवचें पडलें लोकांनी जो पर्यंत हो सरकार आसा म्हळ्यार. मागीर सेक्युरिटी दिवप कोणी? मागीर असल्या सरकारा बरोबर असली आमी लोकांनी कशें करून कितले पर्यंत सहन करपाचें तुमी सांगचें? बरं तुम्ही सॅटिस्फाय डिवायस पीक तुम्ही मेळटकीर रिस्पॉन्स दिला. डिवायस पीक आमी आतां डेलिगेशन घेवन आयले, आमच्या नांवा पुरते आमकां ते कितें तरी थंय सांगलां, पूण प्रत्यक्षान तपास करी जर पळय आतां कितके दीस जाले, आजून पर्यंत कित्याक कोणूच मेळना पुलिसांक? आनी आमी डेलिगेशन जर घेवन येत आमकां पळय दारार अडयता, म्हणल्यार तुमकां कोणाक कितें चल्लां हें तुमकां प्रश्नूय करपाचो ना, काय चल्लां तें पळोवन सगळ्यांनी तोंड बंद करून उगी रावपाचें. मागीर जो कोण आवाज खरो जो कोण उठयता तेका तुमी चिड्डुपाचो प्रयत्न करता, पूण हे जे कोण कल्प्रिट्स आहा असले क्रायम्स करता तेंकां धरपाचें कांयच नांव ना. वास्तवीक हे पुलिसांनी डे वना पसून कामाक लागून तो कोण तो सगळे लीड्स आसा म्हणटा, पूण सांपडना कित्याक कोण तो हे आसतो? तर जो पर्यंत हो कोण तो कल्प्रीट सांपडना तो पर्यंत पुलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें चल्ला हें मानपाक तयार ना. मेन रिस्पॉन्सिबल कोणाक थारायता तुमी? रिस्पॉन्सिबल म्हणल्यार कशें आसा, जर पुलिसांचो भंय जर लोकांक आशिल्लो लोक ह्यो कसल्यो क्रायम करपाक वचचे नाशिल्ले. गृहमंत्री जर गोंयचो सारको आशिल्लो, जो मुख्यमंत्री गृहमंत्री आसा तो जर सिरियस आशिल्लो आनी मात तरी ताणें लॉ अँड ऑर्डराचेर जर गोंयचें लक्ष दिल्लें, क्रायम रेट कमी करपा बाबतीन जर ताणें लक्ष घातलेलें गोंयचें, जाल्यार ह्यो क्रायम कित्याक ह्यो गोंयांत अशे पद्दतीच्यो क्रायम्स केन्नाच पडूं ना. उजो घालून मारता, पिवन मारता ल्हान भुरग्याक, थंय बिचार बॉडी मेळटा, ह्यो केन्नाच इतिहासान असले क्रायम्स घडूंक नाशिल्ल्यो, त्यो आतां घडपाक लागल्या. सो हे जर टायमार जर ह्यो हेका जर कंट्रोल करना ह्यो फाल्यां अशेंच घडत रावतले. सो हेका गृहमंत्री जबाबदार आसा आनी पुलीस खातें जबाबदार आसा की पुलिसांचो मात तरी जर भंय आशिल्लो ह्यो असले असले पद्दतीच्यो क्रायम्स घडपाक पावचे नाशिल्ल्यो. सरकार म्हणजे कितें? सरकार म्हणजे विश्वास, सरकार म्हणजे ट्रस्ट, आनी सरकार म्हणजे सेक्युरिटी. आनी हे आयज गोंयकारांक ह्या सरकारा कडसून कांयच मेळना. गोंयांत असल्यो घडणुक्यो जावप म्हटल्यार
गोयन रावपी प्रत्येक नागरिक आज भयभीत जाल्लो आसा। ह्या भिरांकूळ घडणुकांनी आज ह्या गोंयचो नागरिक इतलो भियाल्लो आसा की तेका घरांतल्यान भायर सरप जावं उक्त्या मनान कितें व्यक्त करप हें सुद्दां आयज भयभीत जाल्लें आसा। आयज आमी पळयलां जर कोण आरटीआय घालता जाल्यार तेंकां अरेस्ट जाता। जो कोण आरटीआय घालिना पूण तेंच्या बरोबर आसा आनी घरा आसा तेका अरेस्ट करता। म्हणजे ह्या सरकारान अशें दबाव तंत्र दवरलां की तुमी कांयच करपाचें ना। आयज जेन्ना आमी परवरची घडणूक पळयता तेन्ना अशें दिश्टी पडटा, अशें आमकां दिसता की ह्या राज्यान सुशासन ना, लोकांक सुरक्षा ना आनी ह्या सरकाराचेर लोकांचो विश्वास ना। हें सरकार सपशेल फेल जाल्लें आसा। आमी एक स्लोगन गोंयान एक बरो स्लोगन आमी आयकता, भिवपाची गरज ना। आयज चोरांक दरेडेखोरांक बलात्कार करपी वायट घडणुको करपी हांकां आयज भिवपाची गरज ना, कित्याक गोंयचे पुलीस जे करूंक जाय ते करिना। गोंयचे पुलीस हे जे करूंक जाय ख्यास्त दिवंक जाय ते कित्याक करिना तर तांकां मुखेलमंत्र्याचो भंय ना। मुखेलमंत्र्याचो भंय कित्याक ना? मुखेलमंत्री हो स्वता ह्या राज्याचो होम मिनिस्टर आसा। जे काम होम मिनिस्टरान करूंक जाय ते होम मिनिस्टर आपणाचें काम करिना। जे सिरियसनस आसपाक जाय, जी जबाबदारी करपाक जाय ती आयज आमचो मुखेलमंत्री आमचो होम मिनिस्टर जेन्ना वीक आसा त्या खातीर आमचे पुलीस तेका ग्रांटेड घेता। पुलीस आपणाची जबाबदारी करिना। आमी जेन्ना फाटल्या दिसांनी आक्षे पुलीस स्टेशनार गेल्ले त्या वेळार आमी पुलिसांक विचारलेले ह्या विशयाचेर, ते सान भुरग्याचो जो निर्गुण हत्या जाल्ली त्या विशयाचेर विचारलेले की मुखेलमंत्र्याची जावं त्या वाठारांतल्या आमदाराची तुमच्या बरोबर बसका जाल्या, मिटींग जाल्या, आमकां उत्तर मेळ्ळें ना जावं। आयज परत आमी ह्या ऑफिसरा कडेन विचारले की ह्या विशयाचेर मुखेलमंत्र्याची कितें चर्चा जाल्या, भासाभास जाल्या, मिटींग जाल्या, जाल्या मिटींग जावंक ना। टॉप लेवलार जाल्या जाल्यार ह्या सायबाक खबर ना, ह्या सायबाक त्या मिटींगे बद्दल कांयच खबर ना। चीफ मिनिस्टरान पयल्या दिसा सांगलेलें आपणें डायरेक्शन दिलां पूण त्या डायरेक्शनाचें निष्पन्न कितें जालें, फायदो कितें जालो? आयज कोणूच कोणाक भियाना, भिवपाची गरज ना म्हणटकूच आयज भियाना कोण। चोरी करपी, दिसाचे उजवाड उलपोवपी, मारपी, हे कॅमिकल्स कोणाक पियो हे कोणूच भियाना। आरे भिवंक जाय कोणाक, कोणाक कोणी भिवडोवंक जाय, कोणाक भेकडोवंक जाय हे आयज खंयच दिश्टी पडना। सो आमी ज्या राज्यान रावता ते आमचे राज्य शांतीकायेचे म्हणून आमी वळखताले, एकचाराचे म्हणून वळखताले, ज्या राज्यान आमकां सुरक्षताय मेळटाली पूण आयज ती खंय तरी शेणलेली आसा। आनी एका जबाबदार हे सरकार, जे सरकार निर्लज्ज आसा, बेजबाबदार आसा, इनसेन्सिटीव आसा आनी इरिस्पॉन्सिबल हे सरकार जावन आसा। ज्या सरकाराच्यो प्रायोरिटी भलत्योच आसा, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोवा, आरे नवी नवी उतरां काडून गोंयकारांक घुसपोटाचो प्रयत्न कित्याक करतात? जे आमचे ज्वलंत प्रस्न आसा, जे आमच्या जिवाचे प्रस्न आसा, जे आमच्या रक्ताचे प्रस्न आसा, जे आमच्या युवकांचे प्रस्न आसा तेचे कडेन दुर्लक्ष करता आनी स्वयंपूर्ण भारत, आत्मनिर्भर भारत हे मोदी सरकाराची मोदी फेकेगिरी ह्या हांगा गोंयान हाडून सोडटा पूण तेचो कांयच फायदो गोंयकारांक जायना। आमी मागणी करता हे सरकार जे गोंयकारांचे सुरक्षते बद्दल निश्काळजीपणान वागता, आमी मागणी करता की तुमी जबाबदार जायात। गोंयचो मुखेलमंत्री जो होम मिनिस्टर आसा तुजें डायरेक्शन ज्या प्रमाणे दिवंक जाय ते तुजें डायरेक्शन पुलिसा पर्यंत पावना आनी तेकाच लागून गोंयची पुलीस तुका ग्रांटेड घेता। आनी त्याच खातीर पुलीस आपणाचें काम जें करूंक जाय, जो भंय जो दरारो दाखोवंक जाय, जी पुलिसांची ताकद आमी जाणा, गोंयचे पुलीस हे ताकदवान आसा, तेंचे कडेन सगळें गिन्यान आसा पूण तेंकां जेन्ना डायरेक्शनूच येना होम मिनिस्टरा कडसून, तेंकां जेन्ना मुखेलमंत्र्या कडसून डायरेक्शनूच येना तेन्ना पुलीस मागीर सुशेगाद जाता। तो ही सुशेगाद प्रवृत्ती जाल्ल्या कारणान गोंय इरिस्पॉन्सिबल, गोंय सरकार इरिस्पॉन्सिबल जाल्ल्या कारणान असल्यो घडणुको घडटा। सान माणकुल्या भुरग्यांक अशें कोणाक कॅमिकल दिता, कोणाक उलपयता, कोणाक लायसयता, खंयसर दरोडे पडटा, खंयसर चोरयो जाता, खंयसर ड्रग्स, हे सगळे इतल्याकूच लागून वाडटा कित्याक गोंयचे सरकार अकार्यक्षम, असंवेदनशील आनी पुराय रितीन सपशेल फेल जाल्ले आसा।
संकल्प अरे मदी बोर्ड फाटल दिखता जेना कड़े दी जेना कड़े दी आता कड़े चल यो पाठी मरे ना पुलिस स्टेशन दिसना रे पाठे दिसता तुम्हें सचिन तू किदें सांगता आयच्या हांगा कित्याक येयल्या तुमी आमी आयल्या आमचो मेथर विलास मेथर ह्या भुरग्याक जळोवन ताका आयज ताका पिड्ड्यार केलो ताका मारलो ही दुर्दैवी घटना ह्या तरणाटो भुरगो गोंयकार नीज गोंयकार मेथर म्हणटात तो आनी तेची अशी आयज हालत पळोवन भरपूर दुख दिसता आनी इतले दीस जाले हे पोलीस डिपार्टमेंट म्हणटा आमी कार्यक्षमत पोलीस डिपार्टमेंट पूण तेच्या कार्यक्षमत म्हाका अजून दिसून येना इतले दीस जावन अजून तांकां लीड सस्पेक्ट कोण तेजो तांकां मेळोंक ना म्हाका दिसता ह्या पोलीस डिपार्टमेंट आनी आमचो होम मिनिस्टर जो चीफ मिनिस्टर आसा दुर्दैवान तेचे फेलियर आनी आमी आयज जागे करपाक आयला आमी काँग्रेसची टीम यूथ काँग्रेस आनी आमचे इतर काँग्रेसी पदाधिकारी हे आमी ह्या डिपार्टमेंटाक जागे करपाक आयला की न्हिदलेले आसात ते उठात मातशे हे आमचे जो भुरगो आसा आमचोच भाव तो आमकां न्याय जाय हेच्या फॅमिलीक न्याय जाय हे जाता इतले बेगीन न्याय दिवपाचो प्रयत्न हेंच्यानी करपाचो हे आयज आमी तांकां सांगपाक जाय ना पोलीस परवरी पोलीस थँक्यू अर्चीत खरें अर्चीत अर्चीत तुमी कित्याक येयल्या पोलीस स्टेशनार हांगा परवरी आमी हांगा आयल्या कित्याक गोंय राज्याचो जो मुख्यमंत्री आसा आनी होम मिनिस्टर ताका मातशी काळजी ना गोंयच्या जनतेची हांगा सगळे जे गवर्नन्स आसा ह्या स्टेटीन ते ठप्प जाल्ले कडेन आसा मडगांव मर्डर जाता शिरदोना एक भुरग्याची बॉडी मेळटा आतां हांगा परवरी कोणाची कोणाक जळयलो आनी ही इवेंच्युली इन 24 hours ही सकम टू दॅट फायर आनी म्हापशा हे कोणाक सावथान आनी कोणाक भुरग्याक विश पिवयता हे चल्ला कितें गोवा इज हेडींग टुवर्ड्स UP एंड बिहार गोंया म्हणजे सामके ठप्प जा गोवा इज अ टुरिजम स्टेट आनी गोवा बिंग अ टुरिजम स्टेट असले समज जाता जाल्यार गोंया टुरिजम आनी परत जावपाचेच ना पीपल आर नॉट गोईंग टू कम हियर एट ऑल आनी इकॉनॉमी हरशी ठप्प जाता ती आनी ठप्प जातली
सो आम्ही हेच फक्त वॉर्न करपाक आणि जागे करपाक गोय सरकाराक आणि मुख्यमंत्रीक स्पेशली आम्ही हांगा आयले कडे आसा. थँक्यू. खबर आसा तुमचो विलास मेथर हो एक गोयचो भुरगो मूळ हरमलचो. काही कारणा खातीर बिजनेसा खातीर तेजी फॅमिली बॉम्बे स्थायीक जाल्ली आनी तेंकां दिसलें परत बाबा आपूण गोंयान येवन बरे भाशेन एक धंदो करतलो म्हणून. आनी तो गोंयान येयलो, गोंयान लग्न जालो, एक आपलो धंदो थाटलो आनी संवसार चलयतालो. हो एक भुरगो शिकलोलो पीसफूल एक बिजनेसमॅन, लॉ अबायडींग सिटीजन, डिसेंट पर्सन. ही हॅड नो एनिमिटी वीथ एनी वन, कोणा कडेन कसली दुस्मानकाय ना कांय ना, आनी एक लॉ अबायडींग सिटीजन. अशा मनशाची दिवसा धवळ्या जळोवन हत्या करता म्हणजे गोंय बिहार आनी यूपी पेक्षा पास्ट जाल्लेले आसा. जे प्रथम दर्शनी आमकां दिसून आयला की इन्वेस्टिगेशनांत जावं लोक आमकां सांगता त्या प्रमाणे तो बिल्डराचेर नाखूश आशिल्लो आनी ताणें कंप्लेनी केल्ल्यो, आर टी आय फायल केल्ले पंचायतीन, आनी जवळ जवळ वर्स दोन वर्सां तो पंचायती कडेन झगडटा आनी ताका न्याय मेळनाशिल्लो. तर तो न्याय कित्याक मेळना? ह्यो घटना परवरीन परत परत कित्याक घडटा? पयलीं अशी ताका मनशान पंचायतीचेर प्रश्न केल्लो आनी ताका दिवसा दवळ्या मारलो आनी ताजो व्हिडियो व्हायरल केल्लो. हे तीन. त्या नंतर फॉरेस्ट लँड कन्वर्शन जालें, एक एडवोकेटाक मारलो, दिवसा दवळ्या मारलो ताका एडवोकेटाक आनी ताजी कागाळ हांगा पुलीस स्टेशनार घेतली ना. त्या नंतर आनी एक सायट इन्स्पेक्शन जालें आनी सायट इन्स्पेक्शना वेळार कंप्लेनंटाक मारलो. म्हणजे जेन्ना जेन्ना लोक इल्लिगेलिटीचेर आवाज उठयतले तेन्ना तेन्ना तुम्ही तांकां मारतले? हे सुशासन? परवरी केन्ना असले गुन्हे केन्नाच घडोवंक ना. पण 2012 नंतर भाजपचे सरकार आयल्ल्याक ह्यो गोष्टी हांगा घडपाक लागलेल्यो आसा. 2012 ते आज पर्यंत परवरीचो क्रायम ग्राफ म्हणटा तो वाढतच गेल्लो आसा. सुनिता लोमाणी मर्डर केस आज पर्यंत सॉल्व झालेली ना. त्यानंतर पैठण भागान आनी एक मर्डर केस हल्लीच जाल्ली, तेजूय आज ती बीन अनडिटेक्टेड आसा. आतां ही थर्ड मर्डर केस आसा आनी फक्त मर्डर न्हू, दीस इज हिनियस ग्रुसम क्रायम वीच इज अनहर्ड ऑफ. केन्ना आमी पयलीं आयकूंक नासलेली, चिंतूंक सुद्दां शकना एक काळजाक पीळ घालणारी अशी घटना इतली दर्दनाक गोंयान घडटली हें आमी केन्ना चिंतूंकूच नाशिल्ले. पूण हें कारण कितें? हेका पर्रीकर सरकार जबाबदार आसा. पर्रीकरान हांगा क्रायम हाडून सोडलो, भाजपान हाडून सोडलो. पार्सेकर सरकार जबाबदार आसा, सावंत सरकार जबाबदार आसा. आनी ह्या सरकारा बरोबरूच जे आमदार आसा तेंची बी तितकीच जबाबदारी जाता. शासन करतना जबाबदारी घेवची पडटली, कित्याक ते जबाबदारी घेना जाल्यार कोण घेतले? शासन करते म्हणटा तुमी स्वताक. हे कृत्य गांवांत घडोवन हाडपाक हो जो क्रायम जाला तो उमरा साल्वादोर दुवन जालो. माध्यमांनी प्रसार माध्यमांनी तोड्डा जाला म्हणून सांगलें. तोड्डा जावना हो क्रायम जो जाला तो उमरा जाला आनी पंचायती पासून कांयच 2 मिनटांच्या अंतराचेर हो क्रायम घडलेलो आसा. जी व्यक्ती मयत आसा ती पंचायतींतल्यान भायर सरली आमच्या माहिती प्रमाणे आनी कांयच अंतराचेर तेचो पाठलाग करून जावं कितें करून हांव नको गाडी आडयली आनी तेचेर असो हल्लो केलो आनी आज ते मरण पावले. तर आमकां विचारपाक आसा, जे लोक परवरीन बऱ्या कामा खातीर झडटा तेंचे अशेंच जातले? आज परवरीन 2 वर्सां पयलीं आमी हांगा कार्यरत जाले, धमक्यो आमकांय येयल्यो, थ्रेट आमकांय येयले. आज जिवाक भय आमचेय आसा, पण आमी लोकां खातीर फुडें सरल्या, न्हू खंयच्या पक्षा खातीर.
पण ज्यांना काँग्रेस पक्ष पुढे सरलेला असा तो निष्ठेन पुढे सरलेला असा आणि आमच्या या प्रदेश अध्यक्ष श्री गिरीश चोडणकर हेने सुद्धा सांगून दौरलेले असा की आम्ही फाटी सरचे ना। ज्यांना गिरीश चोडणकरान परवरीन पुढे सरलो त्यांना तेका सुद्धा धमक्यो जेन्ना लोकसभा इलेक्शना ते कॉन्टेस्ट करपाक फुडें सरले आमच्या लोकसभेच्या उमेदवाराक सुद्धा धमक्यो गेल्यो पण आमी धमक्या दिले ना आणि धमक्याचो आमी मुकाबलो करतले आणि न्याय म्हणटा तो परवरकराक आमी दितले आणि खरें म्हटल्यार जे गुंड प्रवृत्तीचे लोक असा त्या पासून परवरकरांनी सावध रावचे आणि त्यांच्या पासून दुराव दवरचो आणि तरीच परवरी सुरक्षित रावतली आणि सुरक्षितेच्या हितान यान फुडें जे जे लोकप्रतिनिधी निवडून दितले ते म्हाका खात्री आसा परवरकार गुंड प्रवृत्तीच्या मनशांक पयस करतले म्हणून।